चोय म्हजें नांव शिमा रॉड्रिगीस आनी हांव कोलयेचो. आतां सदांच म्हळ्यार एवरी इयर आमगे क्रिकाचेर इश्यू जाता. क्रिकाचेर इश्यू जाता, कोण सोशल वर्कर येताय आनी कोण येताय आनी तेजो विडियो कोताय. तें उदक काळें जालां घाणी जालें म्हूण, आनी तें होरें काळें जालां आनी घाणी जाल्या. तेका लागून हांवें हिंगा सांगलो आहा, पयलीं बाय दिलो आहा हे उदका लागून, आनी हांवें सांगलो आहा हें केन्नाच ताका निवळ करून जावपा ना म्हूण. जावं ट्युरिजमा कडेन बघून तें सदां तें काळेलें वतलें आनी कित्याक लागून. हिंगा आतां लोकूय भायलोय लोक आनी हिंगाचोय लोकल आहा तेय ब्लेम कोताय. ही रेस्टॉरंट आहा तें सगळें हितून सोटाय म्हूण. आनी जेन्ना सोटाय म्हूण तेंचें एलिगेशन जाता आनी ब्लेम गेम जाता ती, तेका लागून हांव तांकां मेळ्ळो, रेस्टॉरंट ओनर आहाय मेळ्ळो आनी हांवें तांकां सांगिल्लां तुमी कनेक्शन कित्याक घेयनाय सिवेरेजाचें. तेन्ना म्हाका तेमी सांगिल्लें आमी रेडी आहाय कनेक्शन दिवपाक, सगळें करपाक रेडी आहाय, पूण सिवेरेज डिपार्टमेंट तांकां कॉन्टेक्ट जायनाय हें कनेक्शन दिवपाक. जर तर एक डावट वयतलो कनेक्शन दिलें आनी तें सगळें तेंगेलें सिवेरेजान गेलें जायत, सगळ्या तकल्यान जो एक हें आहा डावट आहा, एक उस्कोयस आहा, हे घाण थिंग सोटाय म्हूण. ती घाण कोण सोटाय ती तेदों कोटोलें. हें कनेक्शन दिलें म्हणटरीक हो मॅटर क्लियर अशें म्हाका दिसता. आनी त्या उपरांत तें उदक एवरी इयर काळें जाता जाल्यार कोटोलें. देखून हांव ट्युरिजमाक मागोतां, ट्युरिजम मिनिस्टराक मागोतां आनी सिवेरेज डिपार्टमेंट जे कोण आहाय तेंकडेय मागोतां हें मातशें तें कनेक्शन दिचें. आनी हें आमगेलें सिवेरेज घाण जालो आहा कुसोल्या जी आमगेलें क्रीक तें साफ कोच म्हूण. इतलें आमगेलें मागणें. आतां म्हजें नांव शिमा रॉड्रिगीस. वयत न्हू कोणागे तरी वयता म्हणटकीर हांवें तांकां सांगिल्लां तुमची आनी ब्लेम घेयना काय, तुमी कनेक्शन दियात सिवेरेजाक, प्रॉब्लेम सॉल्व कनेक्शन दिलें जाल्यार. खंय वयता कोण सोड तें कोटोलें. आतां तेच तो आमगेलो ग्रावंड आहा तेशी एक ड्रेनेज आहा चोयलें हांवें, तेशी उदक वयता, तें उदक खंयच्यानसून खंय पावता तें कोटोप मागीर आमकां. थिंग प्लांट आहा कनेक्शन ते सोटाय. आतां कोण सोटाय तें कोटो न्हू आमकां. हेंक तरी कनेक्शन दियाय, हेंक कनेक्शन दिलें प्रॉब्लेम सॉल्व. कित्याक उदक काळें जाता तें आमकां केदों कोटोलें. होरें त्या सोटाय काय कोण सोटाय तें सद्दां. आतां येयलो जाल्यार वर्साक हें अशें जाता, पावसान तें आसना, पावसा उडोवन वयता आनी वत पडलें गीम जालो जाल्यार हिंग रावूंक जायना. मंजुनाथ हिरेमठ मुगे नांव. मुगे रेस्टॉरंट आसा हिंगा लिटल तनिष्का. हे पोतून आमकां हॅरेसमेंट कोताय. हॅरेसमेंट अशें करून की ते येता म्हळ्यार आमकां बंद दवरूंक पडटा. कित्याक तेचो कांय कोण कांय नाय थिंगा उदक सोण्यां कांय नाय. एक डिपार्टमेंट ते सगळे बाराबर येता डिपार्टमेंट. हे सारकें केल्लें तें सारकें तें सारकें ना. आतां सिवेज कनेक्शन तर दिलें जाल्यार आमकां न्ही सोतापा आनी हें आसपा ना. पूण आतां सिवेज कनेक्शन दिवपा पयलीं देखून आमकां कोणें सोतापा नाका. ही आख्खी येता काळे कीट हे ते पोंदा आसा ही कोलवा रेसिडेन्सी थंय देखून सोटाय तितू हे देखून सगळे सोटाय. हांव जाय जाल्यार कॅमेरा आनी टॉर्च देखून उतोवन दाखयता सगळें कोण कोण सोटाय ते. आनी हीच आख्खे एवढो मेथयान सांगिल्लो ती हिंग सावन आख्खे ते ड्रेनेज मोटायचे ती स्टारा हाटल्यासो न्हू ते आख्खे लायन आख्खे काळे कीट ती येता आनी ती आमगे थिंग जमा जाता ते सायडीक. आनी आख्खे हे सगळे कीट येता ही काळे थिंगसो येता बेश्टे आमचे गायना काय. हांव तें म्हणून सोयता आम कांय सोणाय थिंगा. तो एक टायम आहलोलो कितें वयताले ते कोण विडियो काडले कोण कितें जालें तें दुसरी भाशा. आतां तसो कांय ना न्हू. आतां सगळे टँकर येता आनी बंद वताय. आमकां बिल्ल आहाय सगल्यो आमी गार्बेज हे तो आमगे येता भावेश कंपनी आनी तो आमगे एकलो तो दुसरो एकलो येता. हिंग दोग जाण येताय हे गार्बेज कलेक्शन करपाक. वेट आनी ड्राय सगळे वताय ते. हय इनवॉयस बिलां सगळे आहाय आमचे कडेन. हे येताय डिपार्टमेंट येताय सगळे बाराबर येताय आनी सगळे आमी त्रास करता. हिंग रातीक बसोन असो वास येता. आमी कितें करपाचें दोन करपा न्हू. हितू फॅमिली आहा हितू स्टाफ आहा तांकां पोसपा नाका. रीण काडूलो ते हारी करूंक जावपा नाका. आमी कितें करपाचें. WRD डिपार्टमेंटा कडेन आमचें सगळो वर्क क्लियर जाल्लो आहा. फक्त आमकां टुरिजम NOC उरल्या येवपाची. ही NOC येतून आमकां PWD NOC मेळटली त्या उपरांत आमचें सिवेज लायन कनेक्शन जातलें. सो हे परते आमकां डिपार्टमेंटान सगळें हॅरेसमेंट करता. प्लस हितून व्हेरिफिकेशन सगळें जाल्लें आनी आमचें क्लियर आउट तेंचे कडेन रिपोर्ट गेल्लो आहा सगळ्यां कडेन. पोल्युशन एग्जाम्पल पोल्युशन डिपार्टमेंट. सो पोल्युशन डिपार्टमेंट आमकां कॉपरेट करता. प्लस आमगेलें आतां फक्त सिवेजा कनेक्शन उरलां म्हणून आमगे काम पेंडींग उरलां.
सो हे मेळटा रे तुमगेले हे मेळटुका आमगे कनेक्शन सगळे जातले तांकां. सो तुम्ही कितली रेस्टॉरंट आसा टोटल? टोटल आमचे आतां हांगसर 10 तरी आहा. सो हितून आमचे क्लियर आउट सगळे पेपर वर्क क्लियर आउट आहा. कितें व्हेरिफिकेशन जाल्यार आमचे कडेन करपा जाता. नाव कितें तुगेलें? म्हाजें नांव अतुल परब. हिंगा ट्युरिस्ट लोक येता, हिंगा ल्हान ल्हान भुरगीं आहाय, त्या भुरग्यांक बाळ्यांक खबर ना हें उदक केसो तें. न्हावताले बरें ना. हें उदक केसो तें खबर ना. हितून पांय घाताय तीं, हात धुयताय आनी कितें कोताय. हें उदका चोयाय, कितें जालें तें चोयाय, तेजे वयर कितें आहा तें चोयाय. तें आनी म्हज्यान सांगो जायना हे लँग्वेजीन. ताका लँग्वेज दुसरी आहा सांगपा म्हळ्यार. सांगो लॉस दिसत म्हणटा सो खबर यो. कोलवा बीच आमगेली, आयकॉनीक बीच बीच इतलें येता पेपराचेर. हेंय मातशें घाल्याय की घाण केसो जाल्लो आहा ती आयकॉनीक बिचाचेर. आनी ट्युरिजमान जालें सगलें. हिंग हो कोत नांव जोडपाचें आनी कांय ना. आमी हें कोतलें तें कोतलें कांयच करपा नाय. ही घाण तशी आहा. आतां हेमी सगळे शॉपकिपरांनी इतके रेस्टॉरंटांनी ती कनेक्शन घेयलें जाल्यारूच हें प्रॉब्लेम सॉल्व जातलें. कोण सोडटा कितें जाता तें सापडटलें. हिंगा चड इफेक्ट म्हाका जाता आनी म्हजे कस्टमराक जालो. आनी हांव तुका बील हाडलें हितू होच बील म्हगे ही सगलीं हांवें टँकर हाडटाय ती म्हयन्या 7 टँकर हाडटा. हें सगलीं बिलां तुमकां जाय जाल्यार तुम हें म्हळ्यार दाखय सगळीं आख्खी बिलां ही म्हजी. आनी आम सोडा म्हाका नाका सोडवलें. हांवें कितें आम कितें केलां गोवमेंटाक हें केलां आम कनेक्शन बाय घेयलें आनी थिंगा आमगेल्या वॉटर कनेक्शन अकॉर्डिंग आमगेल्या PWD आमकां काटिंग WD ऑफिस आमकां सगळें कनेक्शन दिलां. हालीं ट्युरिजमाक NOC आमची मांडी व्हरों यो म्हळ्यार आतां ती मेट्रिको तुमकां कोडवलें कोण सोडाय तेंकां. कित्याक आमकां सोडो तें आमकां हिंगा नाका. आमकां चड इफेक्ट जाता आनी आमगे कस्टमर आसता सगळे कस्टमर ते कोण सोडपा नाय तुका. आनी आम सोडायले आमी बील हारी कशें ना म्हयन्या 7 टँकर आनी एक टँकर कॉस्ट पडटा 7,000. सो आमकां तितू पयशे हारी करूं नाका घालोले. आतां सोटाय ते खंयसर न्हू ते 2 वाटे आहाय थिंगसर तो बंद करीत न्हू एक कोण सोडपा नाय. हितींग एक वाट या. एक वाट थिंग एक वाट आहा ती बंद करूय. आनी ही तूं कोण उदक भायर सरपाचें ना. आम गेल ते फाटी ती मुत्री आमगे आहा ती चेंजींग स्लॅब टॉयलेट घालो तेका आम धुवन दिलो एका सोडटो आनी तो एग्री जालो आनी गोवमेंटान नाका तेका पटलाशें आनी तोच आनी थिंग सोटा. आनी ते सोड सोम ते हेजे हिंगा येता सोमतें तें हिंगा येता आनी आमकां वास येता चड करून. आनी 2 दिल्या पासून गेले ते फाटी आमी थिंगा पायप लोकांनी हॉटेलां नांव काणा खंय हॉटेल ती पायप आहाय ती वचून चोयची कोणाची पायप चॅकूय केल्ली चॅक करून आनी थिंग खबर आहा कोण सोटाय ते पूण येता आमचेर मुगे हॉटेलाचेर येता. आनी म्हाका असो वास मुगे कस्टमर रावतले म्हाका इफेक्ट चड जाता हिंगा. पूण सोम नाय कोण आतां गोवमेंटाक म्हाका गोवमेंटान आमकां दिलां आतां कनेक्शन दिलें. आनी ते मोमेंट आमी कनेक्शन दित तरी न्हू थिंग कोडवलें कोण सोटाय ते. ती वे बोरी व्हडली आहा वे बोरी व्हडली आहा येती आतां ती तर वे बंद करी न्हू हिंगा असो ही हांड पयली भाशेन आसतली. म्हजें नांव मॅथ्यू डिनीस. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पोस मरे टायर धोल्या मरे म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वा. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव.